पित्याचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सर्गाची रणीय उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वमूक फौज जाली हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला हालेलुया. आम्हा पासो देवा लागी माग हालेलुया. संतोषानी उल्हास पाव अंकार मरिये हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला हालेलुया. प्रार्थुया ए देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. कीर्तनान 25 ओळी 15 साम 25 वर्स 15 उतार आमकां म्हणटा म्हजे दोळे सदांकाळ सर्वेस्पराचे लायलेले आसात. म्हजे दोळे सदांकाळ सर्वेस्पराचे लायलेले आसात. म्हजे दोळे सदांकाळ सर्वेस्पराचेर लायलेले आसात. कित्याक तो म्हजे पांय पासांतलो सुटयतलो. तो म्हजे पांय पासांतलो सुटयतलो. तो म्हजे पांय पासांतलो सुटयतलो. परतूर म्हणटा ही ओळी 16 म्हजे दिश्ट घाल आनी म्हजी दया कर कित्याक हांव एकसुरो आनी निर्भागी. ओळी 17 म्हणटा अकंतांतले म्हजे काळीज वाटय म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. म्हज्या कश्टांतलो हर एक दीस आमच्या जिवितान वेगळ वेगळ रितीचे कश्ट जायत वरते आसा. आत्तां आमी हसता, आत्तां आमी निराश जाता, आत्तां आमी बरें उलयता, आत्तां आमी रडोन बसता. सकाळी आमी बरे उर्बेन उठ्ठा जावं फ्रो दनपारा बरी बावून आसता. कितें ना कितें आमच्या तकलेर पडटें आसता. कित्याक आमी ह्या संवसारांत आसा. संवसारांत जायते नेगेटिव्ह आमकां आयकोंक मेळटा शिवाय पॉझिटिव्ह बारी उणें. ह्या संवसारांत आमकां सलवणीत चड मेळटा शिवाय जावं फ्रो उदरगतेचे मेट जायते फावटी उणें जाते आसा. त्या खातीर आज उतार म्हणटा की म्हजे दोळे सदांकाळ सर्वेस्पराचे लायलेले आसा. दाविदाच्या किर्तनांत म्हणटा कित्याक तो म्हजे पांय पासांतले सुटयतलो. आज देवाक अर्घ दिवंक जाय. हर एक दिसा आमकां सांपडनाशें आमचो देव आमकां राखून व्हरते आसा, सांबाळून व्हरते आसा, आमची जतन घेते आसा, आमकां मजत करते आसा, आमकां आदार दिते आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार एक उतार जेजू म्हणटा हांव सत, हांव वाट, हांव जिवीत. आज सताच्या सोम्या सांगता एक सवराव्या आमची सगळी वाट उक्तेकन सगळी वाट तकोच्या सोम्या सांगता बळवून सवराव्या. आज जिवीत दिवच्या जीवदातारा सांगता एक सवराव्या. एक घडी आमच्या दोळ्या आमी धांपया, आमी त्या सोम्याक अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता, वाकणटाव आनी दिन वाचता. बापा बागी दीस तुवें आमकां दिलाय. बापा हर एक आमचे कश्ट तुवें मेजलाय. साम 139 वर्स 1 and 2 म्हणटा हर एक आमचे कश्ट तुवें मेजलाय. तूं कळीत आसा हांव बसता गे, आड पडटा गे, उठोन आसा गे, उबें रावन सगळें तूं कळीत आसा. बापा आज कितें जावचें आसा हें सगळें तुका कळीत आसा. बापा तुज्या विस्वासी मोगान सासणीक मोगान हर एक दिसा म्हाका बोर नासाय. त्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता, हांव तुका वाकणटा, हांव तुका दिन वाचता. बापा आज म्हजें नांव तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतोवन तुजे विस्वासी मोगान तूं म्हाका वेंगोन आसाय. त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमेन. म्हज्या मोगाचेर बापूरबायचे उतार आज आमी आयकता. कित्याक म्हणल्यार आमचो देव विस्वासी
जफानिया चॅप्टर 3 वर्स 17 आज उतार आमी घेवन आयचो दीस आमी आराम करया कित्याक उतार आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर देव तुजे मदीं सर्वेस्पर देव तुज्या मदें आसा जैत दितलो झुजारीतो जैत दितलो झुजारीतो जावन आसा सर्वेस्पर देव तुज्या मदें आसा तो जैत दितलो झुजारी जावन आसा मुखार तो तुजे विशीं आनंद भरीत तो जातलो तुजे विशीं हर एक दिसा आनंद भरीत जातलो किर्तनांत 21 ओळी 11 आमकां म्हणटा साम चॅप्टर 21 वर्स 11 एकडे वाच्य आमी उतार म्हणटा की तुजे विरोध वाईट ताणी येवजिले तुज्या विरुद्ध वाईट ताणी येवजिले पास ताणी मांडले पूण सुफळ ते जावचे ना पूण सफळ ते जावचे ना परतून वाच्य आमी तुजे विरोध वाईट ताणी तुज्या येवजिले विरुद्ध वाईट ताणी येवजिले पास ताणी मांडले पूण सुफळ जावचे पूण ना ते सफळ जावचे ना परतून एकडे वाच्य आमी तुजे विरोध वाईट ताणी तुजे विरुद्ध येवजिले वाईट ताणी येवजिले पास ताणी मांडले पूण सुफळ ते जावचे पण ना ते सफळ जावचे ना कित्याक जफानिया 3:17 म्हणटा की हांव तुजो देव तुज्या मदें आसा जैत दितलो झुजारी तसलो देव तुज्या सांगात आसतना कोणी तुजेर पास मांडूं दी कोणी तुजेर वायट येवचूं दी खंडीत जावं ते सुफळ जायना देव तुका उंच सुबारता एक अपुरबायेचे गणित हांव तुमच्या मुखार दवरता 2017 हांव ताबोर आश्रमांत रिट्रीट दिवन आसलो एक भाव ताची जिविताची घडीत तो म्हणा लागलो की हांवें पारगांवांत काम केलें आनी जायते कश्ट आमी काडले हांवें त्या बारगांवांत थोडे पयशे आमचे जमा आसले म्हजो म्हणा लागलो की मुखलास बिल्डिंगान बरे फ्लॅट आसा तूं घे कित्याक म्हणल्यार खंडीत जावन त्या फ्लॅटाक बरें मोल मेळटलें आनी हांव यस म्हणलें ताच्या पुताक ताणें पारगांवांत धाडलें हांवें आपोवन व्हेलें मात्र न्ही बरें काम ताका करून दिलें म्हज्याच घरांत 4 वर्सां रावलो आनी आमी येवन इंडियाक सेटल जाता आसतना आमकां सगळ्यांनी म्हण ते फ्लॅट कित्याक घेतले इतल्या मार्गाचे 1 करोडाचे फ्लॅट हांगा ते 60 लाखांकी मोल ना तुज्या तुका फसयले हांव निराश जालो सगळ्यांकडे एन्क्वायरी केले कळले की सारकें न्ही तो जागो इवन ते फ्लॅट त्या सुवाते एक्झॅक्टली प्लेसार ना आनी थंय जायते समस्या आसले पॉलिटिकल लिडर्सांचे आनी जायते समस्या आसले हांव निराश जालो म्हज्या सांगले हांगा 60 लाखांनी फ्लॅट कोणी घेनात म्हाका इतल्या मोलान तुवें फ्लॅट दिवयले हांवें कितें अन्याय केला तुज्या पुताक सुमार 4 वर्सां म्हज्या घरांत दवरून ताचो फुडार हांवें बांदून हाडलो ताचे उदरगती ताका पावयले कित्याक म्हाका तुवें घात केलाय तेन्ना म्हणा लागलो की जे कितें आसा तितलेंच हांवें केलां म्हजे कडेन उलोवचें तुवें नाका तुजे इतलो दूर राव त्या दिसान उलोवचें बंद करून सोडलें म्हज्या मोगाचें न्हू निराश जालो बेजार जालो तो व्यक्ती आनी ताबोर आश्रमान तो रितीरेक आयलो जेदनाक आयिल्ल्या वेळा दोळ्यांतले दुकां गळोवन तो म्हणा लागलो की म्हाका घात केला आज ताणेच अन्याय केला ताणेच म्हजेर लुटले ताणेच म्हाका सकयल घाले आनी तोच म्हजेर उलयना हांवें कितें अन्याय केला ब्रदर ते रावोंक बारीक कश्ट पडटा हांवें इतलेंच सांगलें पळय ताणें तुज्या विशयान पास मांडलो जावं फ्रो तुज्या देवान न्ही तुजो देव जैत दितलो झुजारी फडांतली म्हणा लागलो की ब्रदर 4 वर्सां तुज्या पुता म्हज्या घरांत दवरले उदरगते पावयले सगळे लायफ बांदून हाडले हांवें कांयच अन्याय करूं ना न्ही गी तुवें अन्याय करूं ना ताणें अन्याय केल्यार एक काम जावन आसा तुवें उदरगते पावपाचें जालां तुज्या मतींतल्यान विसर आनी ह्या रितीन बक्षी इनर हिलिंगाच्या वेळार गळगळे हो व्यक्ती रडो नासलो गळगळे रडो नासलो म्हज्या मोगाचें न्हू जालें लॉकडावन जालें फाटल्या दिसांनी हांव ह्या वर्सा फेब्रुवारींत त्या सुवातेक खंय कन्वेन्शन दिता आसतना हो भाव म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणा लागलो की तूं काळीत आसाय ब्रदर 2017 हांव ग्रेटेडेक आयिल्लो
आणि त्या वेळार मग जिविताची गणितां सांगून तुझ्या मुखार रडटालो आणि त्या रिट्रीटे आपुरव्यान भाग घेतले. रिट्रीट जावंक आनी केलो आनी म्हणलें की म्हज्या भितर सूख जाली, तुका हांवें कितेंय तोंडाक आयिल्लें बरें उलयलां, म्हाका तूं बक्षी. कित्याक म्हणल्यार जें कितें जालां तें डिलीट करून सोडया. ना जे म्हाका देवान हे फ्लायट दिला तर तसो देव म्हाका राखून व्हरतलो ह्या घरान. आमी बरें करून उलोवं नासल्या जालें, सगळें सोडलें, आमी बरें करून रावल्या. ब्रदर, ज्या बिल्डिंगान पॉलिटिकल लिडर आसले ते बिल्डिंग रिडेव्हलपमेंटाक गेले. आज ते इतकं व्हडलें टावर जाला की 1 करोड हांवें बिल्डिंगाक घाल्ले. आज म्हाका 3 करोड जाले. देवाची मंडळ विंगड जावन गेली. त्या खातीर म्हज्या मोगाची न्हू, आमकां कोणीय पास म्हणून चिंता जावं फ्रो जाल्यार देव आज म्हणटा पळय उतार म्हणटा तुजे विरुद्ध वायट तांणी येवचें, पास तांणी मांडले पूण ते सुफळ जावचे ना. तूं तांकां प्रत्येक तरां आमकां म्हणटा की ते सुफळ जावचे ना. पळया जुजेची जिवीत सदांनी तुमी आयकला. उत्पत्ती पुस्तकान 22:5 वळी 4 तावन एगडी वाच्या. जुसेक त्याच भावांनी स्वप्नां सांगल्या वेळार पोट्टू बायन घाले. कित्याक जुसे नाका, आमकां जुसे नाका, जुसेन वयर येवचें नाका. म्हज्या मोगाची न्हू, देवाची मांडावळ जुसे विशान विंगड आसले. त्या खातीर मनशांचें काम जावं फ्रो आमकां पास मांडचें. देवाचें काम आमकां सुटका बोंडचें. मनशाचें काम आमकां लोटचें सकयल घालचें. देवाचें काम थंयतान उदरगते हाडचें. ज्या बांयत जोसेफाक घाले त्याच बांयत हांव त्या दिसांत हांव जुजेक देवान वयर काडूंक सुरू केलें. बांयत पडलो जुसे म्हणटा की ही देवाची मंडळ. जर भावानो तुमी म्हाका बांयत घालिनातल्या तर आज इजिप्टाचो कारभारी हांव जायना आसलो. अच्छे घडी उत्पत्ती पुस्तकान 22:5 वळी 4 तावन एगडी वाचया आमी. तेन्ना जुजेन आपल्या भावांक सांगले, तेन्ना जुसेन आपल्या भावाक सांगलें, येया लागीं सरा. येया लागीं सरा. ते लागीं सरले. ते लागीं सरले. तो तांकां तो तांकां म्हणालो, हांव जुजे, हांव जुसे तुमचो भाऊ, हांव जुसे तुमचो भाव. इजिप्त देशाक तुम्ही विकलो तो, इजिप्त देशाक तुम्ही विकलो तो. तुम्ही तशें केले म्हूण तुम्ही चिंतून, तशें केले म्हूण चिंतून आतां खंतिश्ट जायना. आता खंतिश्ट जायनाकात. आता खंतिश्ट जायनाका. जावं फ्रो 60 लाखाचे फ्लायट 1 करोडान आपल्या भावाक त्याने विकले. जावं फ्रो तो खंतिश्ट जालो भाव जाल्यार सोम्या मुखार तो सगळें ताणें सरेंडर करून बक्षिलें. म्हज्या मोगाचें न्हू, थंय ताव देवान ताका उदरगतेच्या पावंड्याक व्हरून पावयलें. इतलेंच म्हज्या मोगाचें, इतलेंच. कोणीय आमचे विरुद्ध कितेंय करून चिंतू दी जाल्यार देव आमच्या पक्षान आसा जाल्यार आमी प्रत्येक व्यक्तिगत रुपी आमी त्या व्यक्तीक बक्षूंक जाय. जे कितें आसा सगळें डिलीट करूंक जाय. हांगा म्हणटा की चिंतून आतां खंतिश्ट जायनाकात, कित्याक जीव राखच्या पासून देवान म्हाका तुमच्या आदी धाडला. देशांत दुकोळ पडून आतां 2 वर्सां जातात. आणखी 5 वर्सां देशांत दुकोळ आसतलो. ह्या काळार जावं कसप जावं लुवणी आसची ना. देशांत एक उरलेलो वांटो तुमच्या पासून सांबाळू आनी एक व्हड सोडवणे वरवीं तुमचो जीव राखूंक तुमच्यांकी आदी देवान हांगा धाडला. जोसेफाची उतरां पळया म्हज्या मोगाचें न्हू. ह्या स्वात्रांनी मुखले 5 वर्सां कसप या लुवण कितें आसचें ना. तुमकां राखच्या खातीर तुमचे तरी वांटो तयार करून दवरच्या खातीर देवान म्हाका तुमच्यांकी पयलेच इजिप्त गांवांत धाडला आनी इतले खाण जमो करूंक देवान म्हाका आदार दिला. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमच्या जिवितान कोणेंय कितें केलां जाल्यार तें आमच्या बऱ्याक म्हूण समजून घेवंक जाय. थंयतान परतून देव अनेक वाट आमकां दाखयता. जायते फावटी आमी म्हणटा ताणें म्हाका फसयले, ताणें म्हाका नागयले, ताणें म्हाका अन्याय केले, ताणें म्हाका वायट केले, ताच्या द्वारे सकयल पडला. म्हूण ना म्हज्या मोगाचें न्हू, जुजेच्या भावा द्वारे जुजे आज
इजिप्टाचो कारभारी जालो भावांनी चिंतले जावफ्रो हो नाका झुजे म्हणून काण लोटले जावफ्रो बायत थंय देवान पळयले देवान झुजे त्या सुवातेन वयर काडूंक सुरू केले की इजिप्टाचो कारभारी जायशीर सगळ्या झुजेच्या पयणार देव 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 आसलो उडास दवरया आज लोटल्या द्वारी तुम्ही अनेक स्टेप मुखार पावल्या आडपाय दिल्ल्या द्वारी एका हुद्द्यार वचून पावल्या आज तुमच्या दोळ्यांत दुखा गळयशिल्ल्या द्वारी एक फावो तो फुडारी या फुडारी जावन पावले तूं त्या खातीर म्हज्या मोगाचें आयिल्ले समस्ये आयिल्ले कश्ट आयिल्ले सलोणी जे कितें आमच्या जिवितांत येयला सगळें सरेंडर करा आनी देवा अर्घा दिया कोणें तुज्या काळजा भाले तोपला देव ते सगळे पुसून काड तुका अनेक वाट आपुरबायची वाट देव तुका दाखोवन तुजो सगळो फुडार तो बांदून व्हरतलो त्या खातीर आयिल्ले समस्येचे सांपोवन पडच्या बदलाक उदरगत दाखोवच्या सोम्यातय आमची नदर लावन आमी मुखार या आमेन दोळे आमचे बंद हात आमचे उक्ते दवरया आज प्रत्येक तरां मोगाळ सागोर तो जावन आसा तुजे विशयान जाणा जाल्लो देव तो जावन आसा आज कोणाचे विशय खंत काण रडोन बसच्या बदलाक आज कावचिणी सलवणी अनुभव करून तुवें दोळ्यांतले दुकां गळोवच्या बदलाक दोळ्यांतली दुकां पुसून काडटल्या त्या सोम्या संगता बळवंत जावं राव कोणेय तुका आज घात केला म्हण रडोन करगोन बसच्या बदलाक आज तुका वेंगेन घेवन आपणोच्या सोम्याते बळवंत जावं राव आयच्या दिसा कित्याक तो तुका आपोवन आसा तो तुका आज आदार दिवन आसा तो सगळ्या सलवणेंत तुका निवारण आसा आयच्या दिसा आमच्या दयाळ सडवणारा जेजू आमच्या पोसणारा रब जीवीन जीवदातारा मोगाळ शांती सागरा आमच्या दयाळ सर्गीच्या बापा तुका आमी अर्घा दिता बापा आमच्या विश्वास तुझी मांडावळ कितली व्हडली जावन आसा बापा किती वर्ती तुझी मांडावळ जावन आसा बापा सांडणारी कोणी तू आमकां सांडिनाय बापा तुझ्या जिवितांत आयिल्ल्या कश्टा खातीर अर्घा दी देवा तुझ्या सलवणे खातीर देवा अर्घा दी तुझ्या इराराय खातीर देवाक अर्घा दी तुझ्या खंत बेजारा खातीर देवाक अर्घा दी तुका अनेक वाट देवा वर्ती वाट तयार करून दवरला म्हणून त्या सुम्या ते बळवंत जावराव तुका अर्घा सुम्या तुका वाकणटाव सुम्या सुम्या आज या सकाळीच्या वेळार कोणाचे आज ऑपरेशन आसा निराश जावन आसा आयचो दीस येवन येता आसतना दोळ्याची दुखाताची घळण आसा सुम्या तांच्या दोळ्यांत तुका पुसून काडचें तुवें जावन आसा आज कोण आयसीयूंत आसा सुम्या वेंटिलेटर आसा मरणाच्या तणीर आसा कश्टान वळवळटा तुका गळेते आसा विजा आज म्हणी येता म्हण राखोन आसा कोणाचे इंटरव्यू आसा भिरांत आसा तांच्या जिवितांत अभ्यासी कशें वेचचें म्हणलें टेन्शन आसा जेजू तुवेंच तांकां राखून उरयशी कोणा डायलिसीस आसा कोणा समय किमो आसा कोणाक आज ऑपरेशन आसा कोणाचे टेस्ट आसा बापा बापा तांचे नदर लाय बापा हो सकाळचो वेळ आमची भुरगीं आशिर्वादांनी भरो दी आमच्या तरणाटे बेसांवांनी भरो दी आज आमच्या तरणाट्याचो पांय निसरा नाशे तूं ताका राखोन व्हर वायटाक ते बली जायना जावं दी वायटाक ते बली जायना जावं दी बापा आमच्या तरणाट्या राखोन व्हर बापा राखोन व्हर या सकाळीच्या वेळा सगळ्या संवसारांतल्या तरणाट्यांक आमी तुज्या मुखार उबारता बापा बापा तुजी काकूत जणेकल्यांचे देवय जणेकल्यांचे देवय जणेकल्यांचे देवय जणेकल्यांचे देवय अनाहुतात हांव एक्सिडेंटांत हांव हिरा रायता बेसार रायता सोडाय बापा
सोडय बापा, सोडय बापा, सोडय बापा. बापा वेगेन घे बापा, वेगेन घे बापा. आमच्या जणकल्यांच्या काळजांक आज बुजवण लाभय. शांती सागोरा, शांती समाधान आमकां लाभय म्हणून तुझ्यान परत करून मागता. तो शांती सागोर, तो दयाळ, तो मोगाळ, तो काकुळदार. आज तुझे काळजांत कितें आसा ताका एकल्याक मात्र कळीत आसा. तुझ्या इश्टांक तुझ्या मोगाच्या आदार दिता म्हणल्यार कोणाक कळीत ना. तांच्या काळजांत कितें आसा तुका कळीत ना. त्या खातीर आयचे दिसा ताच्या मेटाखान आमी चलया हांगाची तो टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. कॅनडातावन एकली बहीण आपल्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेक TB टेस्ट करूंक आशिल्लें आनी ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव धन्या देवा लागीं म्हज्या दुवेचो रिपोर्ट नॉर्मल येवचे खातीर हांव सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू लागीं मागोन आशिल्लीं. आज पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या दुवेचो रिपोर्ट आतां नॉर्मल आयला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 34 verse 19. नितीवंत मनशाचेर येतात ते कश्ट जायते आसात पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवारता. प्रेज द लॉर्ड. जोशना डिमेल्लो म्हणली बहीण दुबयतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका आनी म्हज्या घोवाक IELTS एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी त्या एग्जामांत बरे ग्रेड्स आमकां मेळचे खातीर आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नाशिल्ल्या. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी धन्या देवा लागीं मागोन आशिल्ल्या. आनी आज पितरान म्हणल्या बरी आमकां दोगांयकी एग्जामांत बरे ग्रेड्स फावो जाल्यात. तशेंच म्हाका कॅनडांत वर्क परमीट मेळोवन म्हाका एक बरें कामाचें ऑफर लेटर फावो जाला. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 46 verse 7. दळबारांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटे. कीर्तन 100 Psalm 100 आमी सगळी उसारया आदो टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गीता गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गीता गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात, ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. रोशन म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव एका कामाच्या सोदनेर आशिल्लो. म्हाका एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें धन्या देवा लागीं सदांच कळनासतना मागोन आशिल्लो. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लो. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत हांव कळनासतना धन्या देवा लागीं मागोन आशिल्लो. आज पितरान म्हणल्या बरी म्हाका आतां एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 9 verse 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पोर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हाका नर्सिंग CET एग्जाम बरोवंक आसलेली आनी त्या एग्जामांत म्हाका बरे मार्क्स फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागो नाशिल्लीं. आज्या पितरान म्हणल्यार बरी म्हज्या CET एग्जामांत म्हाका 87% मार्क्स फावो जाला. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. लूक चॅप्टर 1:37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. प्रेज द लॉर्ड. मगचनो आयच्यो कळवण्यो ह्या परी आसात. जूनाच्या 7 तारखेर म्हणजे शनिवाराच्या दिसा सेंट लॉरेन्स बेसिलिका आत्तूर कारकळा मांडून हाडटा रातीची जागरण. फेंतकोस्ताक तयाराय जावन एका रातीची जागरण आसतली. ह्या नायट विजिलाक ब्रदर प्रकाश डिसोजा हजर आसतले. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सांजेच्या 8 वरांतावन सकाळीच्या 6 वरां पर्यंत ही नायट विजील आसतली. तशेंच मगचनो आज यूट्यूबाचेर 2:45 वरार चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत विशेष रितीन देवाच्या मोगाथावन पयस गेल्ल्या हर एकल्या खातीर विशेष मागणे आसतले. तशेंच आज पवित्रात्म्याच्या नोवेनाचो दुसरो दीस जावन आसा. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सक्रामेंतांत असल्या जेजूची आशिर्वादां जण घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या भयण्यांची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दोगांय भयण्यांक हांव सैरीक सोदून आसली. कितले सैरीक सोदल्यारय तांकां सैरीक समाकट मेळनातली. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना म्हज्या भयण्यांच्या जिविता खातीर हांव मागो नाशिल्लीं. आज्या पितरान म्हणल्यार बरी तांकां गुणेस्त नवरो मेळोन तांचें काजार बऱ्या रितीन जालां. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या भयण्यांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेनेसीस चॅप्टर 2:18. आनी सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एक सुरें आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावो तसली संगातीन करून दितलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांव मस्त तेंपातावन कामाच्या सोदनेर आशिल्लीं. कितलें काम सोदल्यारय म्हाका काम मेळनातलें. मस्त तराच्यो इंटरव्यू हांवें दिल्ल्यो. कितले इंटरव्यू दिल्यारय म्हाका कॉल्स येनातलीं. त्या वेळार हांव कंगाल जाल्लीं आनी हांव डिप्रेस्ड जाल्लीं. तेन्ना म्हाका कितें करचें म्हणून कळनातलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:45 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान दिंबेर पडोवन हांव भाग घेवन आशिल्लीं. आज्या पितरान म्हणल्यार बरी 10 म्हयन्यां उपरांत म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 90:17. सर्वेस्परा आमच्या देवाची कृपा आमचेर आसूं. आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. वय आमच्या हाताचो वावर सुफळ कर. प्रेज द लॉर्ड. रोजी म्हणली बहीण गोंयांतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक BBA स्ट्रिमाक एका बऱ्या कॉलेजींत एडमिशन मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्लीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव म्हज्या धुवे खातीर हांव मागो नाशिल्लीं. आज्या पितरान म्हणल्यार बरी एका बऱ्या कॉलेजींत ताका जाय आशिल्ल्या स्ट्रिमाक ताका सीट फावो जाल्या. एदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 140:6. सर्वेस्पराक हांव सांगतां तूं म्हजो देव. म्हज्या विनवण्याच्या ताळ्याक सर्वेस्पराक कान दी. प्रेज द लॉर्ड. फातिमा डायस म्हणली बहीण गोंयांतावन आपली धूव जेसिका डायसाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या धुवेक मंथली पिरियड्स जायनातलें
आनी त्या वेळार हांव कंती नाशिल्लीं. ताका दाक्तरा लागीं टेस्टाक व्हेल्ले तेदना दाक्तरांनी ताका PCOD प्रॉब्लेम आसा म्हणून कळयलें आनी तें ट्रिटमेंटार आशिल्लें. आनी ट्रिटमेंट करता आसतना दाक्तरांनी भियोवची गरज ना म्हणून सांगल्ली. तरी पूण हांव देवाचेर भरवसो सांडिनासतना ताका त्या पिडेतावन निवारचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें. आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी हांव आनी म्हजें धूव सदांच उसार नासल्ल्या. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लीं. आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हज्या धुवेची PCOD प्रॉब्लेम संपूर्ण गुण जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या धुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 6 verse 4. परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार, तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय.